गोंयकारांक उदका येवजणेची साबार रुपां पळोवपाक मेळटात. गिमांत उदकाचे नळ सुके आसताच, पूण पावसांतय तीच पाळी. फोंडेच्या जेसीनगर वाठारांतल्यांक हांचो दिसपट्टो अणभव येता. गसगशीत पावसांत उदकाचे नळ सुके, उदक येयल्यार येता तेवूय आपणाक जाय तेन्ना. कितलो तेंप हर घर जलची आश्वासनां आयकप? पळयात उदकाक लागून जाल्ले लोकांचे हाल. हर घर जल हर घर नल ही येवजण आतां सुकी आशिल्ल्याचें सिद्ध जालां. लोकांक जल मेळना, पूण बिलां मात टायमार मेळटात. आमदार सरपंच फकत वेंचणुके वेळारच भाशणां ठोकून वयतात. उरिल्ल्या दिसांनी मात लोकांक पिवपाच्या उदकाक लागून तळमळचें पडटा. भायर इतलो पावस पडून सुद्दां उदकाक लागून लोकांचे हाल जाल्ल्यान लोकांनी खंत उक्तायल्या. फाटलो वीक जालो उदक म्हणजे आसना. सांजे 5 येता, 6 वता, परत रातचे लेट नायट उदक येता, तेंय बी वासना. एक वर कमीत कमी एक वर बी हांगा उदक आमकां आसता, तेन्ना आमचे टाके भरना आनी कांयच ना. म्हज्या सायडीन सिल्वानगर आसा, सेम जॉफी नगर आनी सिल्वानगर एकूच आमचें. 100 मिटर्स ना हांगच्यान, पूण तांकां 5 ते सकाळचे 9 उदक वता, कंटिन्युअस तांकां उदक आसता, आनी आमकां उदक ना. हाचें कारण कितें म्हाका जाय आशिल्लें. आमचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा ते एक उतरां दिता, ते म्हणटा खंय तरी लायन ब्लॉक जाल्या, खंय तरी ओपा म्हणटा खंय तरी उदक भरलां हातूनी, उदक म्हणटा भायर काडपाक मेळना, तेन्ना हाजें म्हाका उत्तर जाय आशिल्लें. आतां प्रॉब्लम कितें, कसो प्रॉब्लम? प्रॉब्लम आमकां उदक चडना कोणाकूच, उदकूच ना म्हटल्यार जाता. आतां सगळें आमी पावसाच्या उदकान आमी हें धुलां, टॉयलेटीक उदक आमी हें वापरलां, पावसाच्या फाटल्यान भरता तें. कितलें आमकां उदक ना, कोणूच फोन सुद्दां आमचे सद्या अटेंड करिना तें. कितें जालां म्हाका कांय कळना. हें नियोजन करपाक जाय आशिल्लें, कारण सेंटमेरी कडेन जी टाकी आसा तिका एक इनलेट आसा आनी आवटलेट 7 आसा. हांगा पॉप्युलेशन वाडत आसा, डे बाय डे कन्स्ट्रक्शन चालू आसता. जशें कन्स्ट्रक्शन चालू आसता तशें हांच्यांनी नियोजन करपाचें उदकाक फुडें. कित्याक एका टाकयेंतल्यान तुमकां हें उदक दिवपाक परत परत मेळपाना. जितलें पॉप्युलेशन वाडटा तितलें टाकी वाडपाची गरज आशिल्ली फुड्यांत, ती अजून पर्यंत कोणाक कोणूच घेना दखल घेना. टाकयेक उदक येना तुमचें? टाकयेक आमचें उदक, ह्या सेंटमेरी टाकयेक उदक येता, पूण तें गस्त करून ना जाता. आनी सद्या तरी सेंटमेरीक सकयल उदक मेळटा जाल्यार आमकां उदक मेळूंकूच जाय आशिल्लें. कित्याक ही सेम पायपलायन सेम हेवटेन आमकां कितलो डिस्टन्स आसा हांगच्यान. कित्याक मेळचें तुका तांकां? आतां कित्याक तेंच सांगपाक शकना उत्तर. तांचे कडेन स्पेसिफीक उत्तर ना. पुण्याच्या जे कन्सर्न हेय आसा तांकांच खबर आहे, ते चौकशी करता म्हणटा की म्हाका चौकशी जाय अशी जाता. कित्याक आमकां उदकाचे हाल पावसान, हे पडट्या पावसान तर उदक आमकां ना जाल्यार हांसपाची गोश्ट आसा ही. हांगा कन्सर्न निवडून आयले मनीस खंय आहा तेय म्हाका जाय आशिल्ले. निवडून येवपी तांकां आनी 5 जाय आशिल्ले खंय आमकां आनी डेवलपमेंट, हो डेवलपमेंट करलो तर म्हाका जाय. तसो पोलीस विचारपूण म्हाका वाडयलो लोक सांगता. तशें तुज्या सायडीन उदक मेळटा आनी तुका उदक मेळना, तूं एक्टिविस्ट म्हणून तुका उदक मेळना? कितें तें म्हाका कळना, कित्याक म्हाका ब्लॉक करून दवरला काय म्हणून तेंय चिंतपाक पडलें. आतां जाल्यार हांव विजिलन्साक वतलो, आतां लास्ट विजिलन्साक वतलो हांव. आतां जर हें चालू उरत जाल्यार हांव विजिलन्साकूय कंप्लेन दिवपाक फाटी फुडें पळोवपाक ना. कित्याक हांव कोणाक भिना, कित्याक हांव करता लोकांक लागून काय, म्हाका स्वता लागून न्ही. म्हाका स्वता उदक लागून ना, तशें वाड्याक सगळ्याकूय ना, सगळ्यांक त्रास हांव एकटो काडटा. उदक कितलें जालें? उदक ना, 3 दीस जालें उदक ना आमकां. कशी कितें मॅनेज करता? म्हणजे पावळे घेता रे पावसाचे आनी मागीर कपडे बी कशे दिता तुमी? कपडे कशे दिता? कपडे आयदनां कशी दिता? आयदन हे उदक घेता वयर काडटा, इलेले बालद्यांनी बायलांनी लायल्या. आनी कपडे कपडे खंय दिता रात दवरता. आनी पिवपाक पिवपाक उदक पिवपाक येना, न्हिदिल्लें बारीक येता, सामके बारीक येता. एक वर येता, एक वर केन्ना येता रातचे सांजचे आमकां घेतले. रातचे 4 उठून भरलें सगळे आनी एका उठून एक पीप भरलें, मागीर उदकूच मेळ्ळें ना. तें पिवपाक पुरतून कांय ना, पिवपाक पुरतें पुरतें. पूण आयदनां हांसपाक बी उदक ना, आयदन कशी पडलें पावसाळ्या उदकान तूं धुवन काडलें म्हाका. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.